निमित्त आंतरराष्ट्रीय सिनियर सिटीजन दिसाचे गोंयांतल्या विविध तालुक्यांतल्यान निवडक 14 ज्येष्ठ नागरिकांचो भोवमान जालो। समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, कृषी मंत्री रवी नायक, कृषी संचालक दीपक देसाय आणि उपसंचालक दौलतराव राणे हांचे हजेरेत गोंयांतल्या वेगवेगळ्या तालुक्यांतले 14 ज्येष्ठ नागरिकांचो मंत्री हस्तुकी भोवमान केलो। ज्येष्ठ नागरिकांक घरचे वा हेर कोण त्रास करता आसतीत जाल्यार तांणी मुजरत फोन करून कागाळ करची, बेगोबेग कारवाय करतले अशें लोकप्रतिनिधींनी सांगलें। आमचे सिनियर सिटीजन म्हणजे ज्येष्ठ नागरिकांचो सन्मान आशिल्लो आणि त्या निमित्तान आमी आनीक येवजण ज्येष्ठ नागरिकां खातीर उक्तावळ हाडटात। ते म्हणजे जाणट्यां खातीर आधार नंबर म्हणजेच हो एक नंबर केन्नाय खंय कोणी त्रासान आसा, कोणाकय कसलेय एट्रॉसिटीज जाता, तांचेर अन्याय जाता, तांचेर अत्याचार जाता जाल्यार हो ह्या नंबराचेर कॉल मेळ्ळे जर जायत जाल्यार तुमकां मार्गदर्शन जातलें, तुमच्या तक्रारीचेर ग्रीवन्साचेर तात्काळ उपाययोजना जातली। तो नंबर जावन आसा 14567 आणि एक नॅशनल स्कीम आसा आणि ह्या नॅशनल स्किमीत आमच्या गोवा सरकार तांकां मदत करता। आतां प्रश्न कसले आसात की म्हज्या घरान भितर म्हजेर अत्याचार जाता, म्हजे आरोग्याच्यो तक्रारी आसात, ताजी दखल कोण घेना, म्हज्या घरा कडेन म्हाका असुरक्षीत महसूस जाता, अशे कसलेय प्रकारच्यो जर तक्रारी आसत जर जायत जाल्यार हो डायल नंबर आसा आमचो, म्हणजे हेल्पलायन आसा, हेल्पलायन नंबर 14567 आनीक ह्याचेर तुमकां लिगल एडवायस मेळटलो, लिगल एसिस्टंट मेळटले। 50% कन्सेशन मेळटा, तुमकां हक्कान बसपाक जागो मेळटा, खंयचेय सामाजीक खंयचेय गेले जाल्यार ह्या कार्डाचेर तुमकां प्रायोरिटी मेळटा, हॉस्पिटलान वचत लायन नासतना तुमकां मेळटा, कळ्ळें न्ही। इलेक्शनान पसून तो आमचो फायदो आसा, आमी कितें करून त्या दिसाक व्हरतले तुमकां, बाकी दिसांनी कोण पळयतलो, त्या दिसाक तुमकां सिनियर सिटीजन म्हणून आमी खूब जाण घेवन वतले म्हणून अशे खुबश्यो स्किमी आमी केल्ले आसात। दुसरी एक स्कीम म्हणजेच आमचे मुख्यमंत्री सहाय्य निधी, म्हणजे ही स्कीम खुबशे जाणांक जनरली आसा पण जाणट्या खातीर चड म्हत्वाची आसा। आमची विस्त जावं आमकां एखादो मेडिकल कॅम्प करपाक जाय, आमकां वखलां मेळपाक जाय, ताची आमचे दांत किडले हे आसतात, पडलेले आसतात, तांकां कितें करपाक अशें कितें एक्टिविटीज करतलो जर जाय जाल्यार आमचे कडेन एक स्कीम आसा। आनीक एक जर 200-300 लोक एकठांय येवन तांचे जर आमी केले जर जाय जाल्यार ताका एक 5 लाखां पर्यंत स्कीम आसा। म्हणजे बरे तरेन दिसभर जेवण बिवण आरामात घेवन एक वर्कशॉप घेवन एक सायडीन आमच्यांनी कॅम्प लावपाक जाता, कोणाक मोफत वखलां दिवपाक मेळटा, अशे तरेचे कॅम्प लावपा खातीर हांवें स्कीम केल्ली आसा, मुख्यमंत्री सहाय्य योजना। समाजाचें कल्याण करपाचे खातीर सहसा कोण घेना, कारण ह्यो सगळ्यो झंझट घेवन आमच्या भुरग्यांकच टायम ना जाल्यार आनी कोण घेतलो म्हणून ते घेना, पण ते हांवें घेतलेले आसा। आनी ती जबाबदारी वळखून ह्या समाज कल्याण खात्या मदीं एक दिव्यांग म्हणून एक कंपोनंट आशिल्लो आनी त्या दिव्यांगाक योग्य न्याय मेळपा खातीर हांवें दिव्यांग म्हणून एम्पावरमेंट ऑफ पर्सन विथ डिसेबिलिटीज म्हणटा तें खातें निर्माण केलें। आनी आयज पळयात तुमी संपूर्ण जगाचेर आमचे गोंयचें नांव जाता, आमच्या सरकाराचें नांव जाता, लाखांनी लोक आमच्या इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाक येता। ह्या वर्साचे पर्पल फेस्ट 9, 10, 11, 12 ह्या तारखेर पणजी आमचे जे आयनॉक्स आसा, म्हणजे ESG आसा, एंटरटेनमेंट सोसायटी, थंय जाता। लाखांनी लोक येतले, सादारण ते 25 देशांतल्यान प्रतिनिधी येतले, 25 देशांनी येतले। युनायटेड नेशन आमचे बरोबर कॉलॅबरेट जाल्ले आसा, युनियन गव्हर्नमेंट आमचे बरोबर कॉलॅबरेट जाल्ले आसा, खूब मोठे मोठे लोक हांगा येवपाचे आसा, भारतांतले सगळे NGOs येतले। गोंयाचे एक वेगळे भशेन आमकां हें करपाक जाय, कारण सिनियर सिटीजन आनी दिव्यांग हातूंत भितर खूब म्हत्वाचो दुवो आसा। जेन्ना आमच्यांनी चलपाक जायना, आमी डिजेबल जाता, तातूंत भितर तुमकां डिसेबिलिटी एक्टानुसार सगळ्यो सोयी मेळपाक लागतात। आमची इस्त कमी जाली, आमी डिजेबल जाले, आमकां चलपाक जायना जालें, आमी डिजेबल जाले, आमच्या लायफस्टायला प्रमाणे आमकां डायबेटीक जाता, ताजे नंतर पांय एम्प्यूट करपाक लागले, आमी डिजेबल जाले। म्हणजे सिनियर सिटीजन आनी डिसेबिलिटी जावपाचें प्रमाण खूब आसा। म्हणून आमच्या देशान भितर किंवा एक युनिवर्सल रूल आसा, 6 ते 8% आमचे पॉप्युलेशन हे डिसेबल आसा। आमी म्हणून ना म्हणून डिसेबल म्हणल्यार डिस्कार्ड न्ही, आमी कांय वेळार भिता की आमी अपंग अपाहिज अशें न्ही। डिसेबल म्हणजेच आमी तांच्यो एबिलिटी आसात, पण एक एखादे वेळ ऑर्गन फेले नंतर तांकां डिसेबल म्हणटात।
आमी पळोवपाक जाय तांच्यो एबिलिटीज कितले आसा. योजना हांव खूब भाग्यवान समजता. एक म्हत्वाची आमच्या जिवनान भितर येवपी 2 खातीं, एक समाज कल्याण आनीक आमचे दिव्यांग सशक्तीकरण, ही 2 खातीं म्हजे कडेन आयिल्ली आसात. ती खातीं नातीं जोडपाची, ती खातीं ऋणानुबंध जोडपाची, ती खातीं पयशे जोडपाचे न्ही, आनी ती खातीं म्हाका मेळिल्ली आसात. आनी हांव